रिजायन जालो तेजें कारण एकूच आशिल्लें की पार्टेन म्हाका केन्ना दुखोवना. पार्टीन म्हाका खूब रिस्पेक्ट केला, कारण ती पार्टीच तशी. हांव जॉयन सुद्दां जाल्लो ते एका कारणा खातीर की ते पार्टेन जे लोक आसा पळय ते एक विजनरी आसा. सो म्हाका पार्टी बद्दल कांयच येना. पार्टी बेस्ट डिसेंट गोंयांतले सुद्दां जी टीम आसा ती दी बेस्ट आसा आनी फॅमिली सारकी काम करता. आमी प्रत्येक फावटी BJPक जर हरयतलो, BJPक डिफीट करतलो जाल्यार आमी सगळे एकी कडेन जावपाक जाय हें आमी आड्डोन सांगता. आनी तेच हांवें ज्या लोकांक सांगपाक जाय तें सांगलेलें की आमी ट्राय करुया की आमचो एकूच कॅन्डिडेट वचूनी थंय. आमचो जर एक कॅन्डिडेट आसा जाल्यार आमी फुल्ली हें करता. हय, आनी BJP जर हरयतलो जाल्यार फोंडेसून सुरवात जावनी. सो बाकीचे सगळे गजाली आमी फोंडेच्यान हें करया म्हणून सो हांवें रिजेक्ट केलें आनी तेणी आमचें आयकुना. सो बाकीच्या लोकांनी जेन्ना आर्जीनूय हे कॅन्डिडेट घातलो ना, गोवा फॉरवर्डानूय मागीर हें केलो आनी एकूच कॅन्डिडेट आनी सडनली हांचो उरलो पळय तेन्ना म्हाकाय दुखवलें की ना, फाल्यां सकाळी जर थंय इतली टफ जातली ते फायट ज्या पद्दतीन दिता. हो आमचो केतन भाटीकार खूब मार्जिनान येतलो, पूण जी फायट जाली आनी हार्डली कित्या खातीर पडली जाल्यार ती आपा खातीर पडटली आनी तें खापर, तें पाप म्हाज्या माथ्यार घेवपाक ना.